म्हजें नांव सेवरीन म्हणून मोगान नाडतना आयल्या. गेले त्या रेतिरेच्या वेळार हांव हांगा आयिल्ल्या वेळार म्हज्या दुवेक दुबय वचून काम नासतना 6 म्हयने काम नासलें. फादर विल्सन म्हणून म्हाका मेळ्ळे. तांचे लागीं हांवें मागोवंक म्हणून विनंती केली. त्या दाडा तांणी दनपारां म्हज्या माथ्यार हात दवरून म्हज्या दुये खातीर मागलें. ते मागता आसतना हांवें तांचे कडेन सांगलें काम मेळ्ळें तर जाल्यार ह्याच सुवातेर येवन हांव तुमकां साक्ष दितेली फादर म्हणून सांगलें. तशें हांगातान वचून 8 दीस जायचे जाल्यार म्हज्या चेडवाक बरें हॉस्पिटलान काम मेळ्ळां. धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच बाळक जेजूक मान बागायता. तशेंच दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या दोंपराक एक गायन लोटून घालून म्हाका स्टिच पडले. 6-7 स्टिच पडले. 1.5 वर्स जाल्ले हांवें दिंबी घालिनासतना. आमच्या इगर्जे गेल्यार दिंबी घालूंक जायनासलें. हांगा आयल्या उपरांत जेजून म्हाका खंयच्या वेळार आपडला म्हूण म्हाका कळीत ना. आतां हांव ताच्या उपरांत भाग्यवंत घंट्याच्या वेळार 4 हप्त्यांनी हांवें दिंबी घाली. आज ह्या भिकर्ण काट्याच्या ह्या थळारी हांवें दिंबी घाली आराधना वेळार. म्हाका कांयच दुखोना. धन्य देवाक अर्गां दिता. ताका मान बगायता. ताका स्तुती जावं म्हूण सांगता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेजू तुका जावं अर्गां आनी होगळाप.